Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stella Talent Search Exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. हे बरे आमका शेडीची गरज असा, कारण आम्ही बाजार सुटीचो सकाळी लागतपाची तयारी केल्या, आमका जागो पावना. एकाच उत्तरान आमच्या मंत्र्यान रोकडोच कॉन्ट्रॅक्टराक धाडून ही भव्य अशी आमका शेड हांगा बांधून दिल्ली आसा. हांव मंडळाच्या वतीन तांकां देव बरें करूं म्हणटा. डायरेक्ट बेळगाव सून भाजी हाडप आनी मदीं एजंट कोण ना, कांय कमिशन ना, कांय ना, कांय नासता. फक्त भुरग्यांक विकपाक दवर, तेचो पगार आसतलो. नो प्रोफीट नो लॉस ह्या हेजेर गांवच्या लोकांक किंवा सभोवतालच्या लोकांक आमी सवाय भितर भाजी मेळटली, किंवा अन्य मटरे बांदपाचें सामान आसतलें, किंवा हांगसरल्या घरगुती पदार्थ जे हांगसर केल्यात. एक गोंयचो उमेदीचे आनी उत्साहाचे ल्हार जे सण अशें म्हणटात, तातूंतल्यान संबंद संपूर्ण आमच्या वाड्या भायर किंवा ह्या गोंया भायर रावणारे लोक सुद्दां चतुर्थीच्या निमित्तान सगळेच आपल्या मूळ घरांत येतात. आनी मूळ घरांत येता आसतना सगळें तें सामान त्या त्या वेळाचेर उपलब्ध करून दिवप आनी तें बाजारांत वचून तें हाडप. जे ट्रॅफीक प्रॉब्लेम आसता, बाकीचे सगळे खुबशे इश्यू आसता, आनी त्या त्या वेळाचेर हीच सुविधा आज ह्या भागांत उपलब्ध करून दिल्ल्या कारणान ते अदीक तांकां सोयीस्कर जाल्ले आसा. म्हजी एकूच सगळ्यां कडेन मागणी आसा, आज जे कारागीर म्हणू नाकात किंवा फाल्यां माटोळेचें सामान घेवन येतले, चतुर्थी निमित्तान आमी बरे बरे कपडे घालतात, मॉलांनी वतात, व्हडले व्हडले शोरुमांनी वतात, आनी शोरुमांनी आमी केन्ना बार्गेन करनात. पण ह्या जेन्ना बाजारपेठेन जेन्ना येतले त्या वेळाचेर प्रत्येकाक मागणी करता की बार्गेन करप ना. जे मोल तांच्यान लायिल्ले आसा ते मोलाचे तांकां अपमान करपाक जायना, कारण ती तांकां फायदो कितलो मेळटा, कारण ती एक समाज सेवा दिता, लागी सेवा दिता, हेजे आमी भान लक्षांत दवरपाची गरज आसा. कारण आमी रस्त्याचेर भाजी विकणारे शेतकार पळयतात, किंवा फाल्यां ते डोंगराचेर वचून कितलीशी फ्रूट्स हाडटले, किंवा ते माडयेर चडून ते शिपटे काडपाक कितलो त्रास जाता, किंवा एक नाल्लाची पेण काडपा खातीर कितलो प्रॉब्लम जाता, किंवा मानाय मेळना, हे सगळे काही गोष्टी हेची जतनाय आनी ते आमी मनान घेवपाची गरज आसा.